सर सुरवातीक न्ही आमकां जाणून घेवपाक जाय युनिफॉर्म सिव्हिल कोड म्हटल्यार एक्चुअली कितें? युनिफॉर्म सिव्हिल कोड म्हणजे एस्पेशली मॅरेज, मागीर सक्सेशन, इनहेरिटन्स, डिवोर्स, हे जे पर्सनल लॉज जे आसा पळय, क्रिमिनल न्ही, क्रिमिनल इन एनी केस इज युनिफॉर्म फॉर एवरीबडी. हिंदूंक मर्डर केल्यार सेपरेट आणि क्रिश्चनान मर्डर केलो जाल्यार सेपरेट पनिशमेंट किंवा सेपरेट कायदो असना. क्रिमिनल लॉ आमचो सगळ्यांक सेमूच आसा. कॉन्ट्रॅक्ट एक्ट सगळ्यांक सेम आसा. टॉर्ट्स एक्ट सगळ्यांक सेम आसा. आर्बिट्रेशन, मागीर मुणकारशीप म्हणा, टेनन्सी म्हणा, हे बाकीचे जे सगळे एक्ट आसा ते सेमूच आसा ऑल ओव्हर इंडिया. आता देर आर सर्टन एरियाज विच आर कॉल्ड पर्सनल, लायक फॉर एक्झाम्पल सक्सेशन, मागीर इनहेरिटन्स, डिवोर्स, एडॉप्शन, डिवोल्युशन ऑफ द प्रॉपर्टी आफ्टर द डेथ, मागीर विल्स म्हणा किंवा आणि हे जे एरियाज आसा त्यो एरिया ऑल ओव्हर कंट्री दे आर गवर्न्ड बाय रिस्पेक्टिव्ह पर्सनल लॉज विच आर नॉर्मली बेस्ड ऑन, और नॉर्मली म्हणच्या परस सहजासहजी जर पळयले तुम्ही तर हे तुमच्या रिलिजनाचेर बेस्ड आसा. सो युनिफॉर्म सिव्हिल कोड म्हणजे ह्या सगळ्या ऍक्ट आसा, वेदर इट इज हिंदू, वेदर इट इज मुस्लिम, वेदर इट इज क्रिश्चन, वेदर इट इज जैन, सीख और पारसी, हांकां सगळ्यांक वेगवेगळे कायदे करच्या परस सगळ्यांक टू ब्रिंग एवरीबडी अंडर वन अम्ब्रेला. नाउ दॅट इज वॉट वी कॉल्ड एज युनिफॉर्म सिव्हिल कोड. सर तो हालींच हायलायट कित्याक जाता? पयलीं खंयसून ओरिजिन हाडलो किंवा खंयसून येयला एक्चुअली हो, की आतां हालीं चड हायलायट जावपाक लागलो? येस, सी बेसिकली न्ही हाचो ओरिजिन जर तुम्ही पळयलो न्ही जाल्यार इट केम फ्रॉम द एम्परर नेपोलियन. एम्परर नेपोलियन फ्रॉम आय थिंक 1804 टू 1810 त्यांनी ह्या 6 वर्सांत 4 डिफरंट कायदे काढले. एक म्हणतात ते पर्सनल लॉज काढलो, युनिफॉर्म, मागीर पर्सनल प्रोसिजरल लॉ एक काढलो, मागीर लॉ ऑफ कॉमर्स असो एक त्यांनी काढलो, दॅट वॉज मेंट फॉर कॉन्ट्रॅक्ट्स, आणि तो एक काढलो त्यांनी. अँड देन फायनली आय थिंक क्रिमिनल लॉ काढलो. that man had various good qualities and many bad qualities also, but one thing that is appreciated about him is this law which originated in Europe during that. आता ताणी हो कायदो it became so popular that all neighboring countries picked up, including Portugal. आणि पोर्चुगलान तो आपल्या कंट्रीन लागू केलो तेन्ना, आय थिंक 1867 or something, त्याच्या पयलींच. And in 1867, 1869, what they said is, whatever are the colonies of Portugal, it should be made applicable. So Goa was a colony of Portugal that time. That's why we got uniform civil code. So from Napoleon through Portugal, it has come to Goa. So that's how it is come. This is the origin of it. Now your question is why it is being talked about. See, this talk for uniform civil code has always, because elsewhere also other parts of the this was governed by Britishanचे राज्य चालू आशिल्ले, but they did not go to the so far extent of applying uniform civil code, because गोयचे कंडिशन आणि तांचे कंडिशन वेगळे आशिल्ले. Perhaps one thing or one reason why British did not do is that they felt that it may not be practical. समाजा भितर झगडी जावपाक शकता आणि सिच्युएशन जेन्ना व्हॉलेटायल जाता पळय भायर, तेन्ना गव्हर्नन्स करपाक प्रॉब्लेम जाता. सो कित्याक स्वताक त्रास करून घेवप? In any case, they did not come here for the purpose of reforming India or something. Their interest was to rule as long as whatever longest period of time. जसे सरकार चलता तसे चलोवपाचे. गव्हर्नन्स इम्पॉर्टंट, सोशल जस्टिस, हातून त्यांनी व्हडलेचे केन्ना इम्पॉर्टन्स म्हणजे लक्ष दिल्ल्याचे जाणून येना. एकंदर हिस्ट्री जर काडून पळयत न्ही, तांणी अशें शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्रायब्सा खातीर कितें काम केलें किंवा बायलां खातीर कितें काम केलें अशें सबस्टेन्शियल अशें कांय दिसना. So therefore British probably thought that it is not in the interest, हे जे पर्सनल लॉज आसा ताका लागून हे डिवायड तशेंच उरतले
आणि गव्हर्नन्स आमकां करपाक बरें पडटलें. सो दॅट्स वाय दे डीड नॉट. अदरवायज बाय देन ब्रिटीश हॅड युनिफॉर्म सिव्हिल कोड, बट दे नेवर इम्प्लिमेंटेड फॉर देअर कॉलनी. मग इतल्या वर्षांमध्ये तरी इम्प्लिमेंट कित्याक जावना? मेजर रिजन कितें उरलें सर? येस. आता पहिली गोष्ट म्हणजे डज अवर कॉन्स्टिट्यूशन स्पीक अबाउट युनिफॉर्म सिव्हिल कोड? येस, इट डज. Article 44 says, and it doesn't say may, the state shall endeavor. So there is a difference in word may and shall. May normally means he may do it, he may not do it. Shall means it's the duty of the state. See, they may not have prescribed time limit. You have to do it within 5 years. 3 वर्सां भितरूच काबार जावपाक जाय, 5 वर्सां भितरूच काबार जावपाक जाय. नाजाल्यार ह्या राज्यांनी तुम्ही आत्ताच्या आत्ता करपाक जाय, किंवा कॉन्स्टिट्यूशन केलें एका 6 म्हयन्या भितर करपाक जाय. असो टायम लिमिट जरी ताका घातलो ना, तरी आसतना मॅन्डेट वॉज गिवन दॅट द स्टेट स्टेट शाल डू इट. सो देअरफॉर वेन द कॉन्स्टिट्यूशन केम, म्हणजे 1950 सालापासून म्हणतात, कॉन्स्टिट्यूशन मॅन्डेटेड. ऍट दॅट टाइम बाबासाहेब आंबेडकरांचे जर कॉन्स्टिट्युएंट असेंब्लीचे जर स्पीच पळयत, वेन ही वॉज आस्क्ड, अरे बाबा तू हांगासून जर प्रोव्हिजन करता, देन तू लाय, आता तूच लाय न्ही, तू फुडें आनी कित्याक दवरता ते? वाय आर यू नॉट मेकिंग इट पार्ट ऑफ फंडामेंटल रायट्स? वाय आर यू पुटिंग इट इन डिरेक्टिव्ह प्रिन्सिपल? स्टेट वेन इट फाइंड्स कन्व्हिनियंट ऑर वेन इंडिया इज रेडी, दॅट टाइम दे विल इम्प्लिमेंट. अशा तरेचे कित्याक करता? That time he said that we are not yet a nation. अजून आम्ही थंय पावूना, नुकतेच आमकां we have so many problems. We are just getting independent. आणि सगळे जातीचे, सगळे धर्माचे, स्त्री पुरुष, डिफरंट रिजनातले लोक आयिल्ले, आपापली वागपाची जी तरा आसा, पद्दत आसा, आणि जे ते पाळत आयले, ते जर अचानक ताचेर हल्लो जाता अशें जर तांकां दिसत, जाल्यार तांकां दिसतलें ब्रिटीश तरी कित्याक वायट आशिल्ले, निदान तरी आमच्या लग्नान तरी ते इंटरफियर जायनाशिल्ले, प्रॉपर्टी आमी कोणाक दितले तातूंत तरी इंटरफियर जायनाशिल्ले. आणि इंडियन स्टेट हॅज इमिडिएटली स्टार्टेड इंटरफियरिंग इन ऑल दीस. So that was his speech, saying that we are not yet a nation, and when the right time comes, and he has also said that it would be done by way of a consultation. It would not be imposed on anybody. Everybody, all stakeholders would be consulted well. And then we will come up with a law which would be uniform and which would be progressive. That is what Baba Saheb Ambedkar said in the Constituent Assembly. सर थोडे असे मिक्स लोकांमध्ये असं की काँग्रेस सरकारान बिकॉज ऑफ सम रिजन्स करूंक ना, बीजेपी आपल्या फायद्या खातीरच करताय काय, अशें कितें एक्चुअली मीथ आसा काय? एक्चुअली बेनिफिट एक्चुअली कसो कितें आहा एक्चुअली सर? As you said, myth is a myth न्ही. We have to see, आता काय 100 वर्सां पयलींचो काळ ना न्ही. Everybody has access to education. Everybody has access. Information has become available. Best way is to find out yourself. Now, by bringing in uniform civil code, BJP will be benefited in what manner? It is not some vote earning machine. Baba, uniform civil code. On the contrary, those who are not satisfied with uniform civil code, there is every chance that they will not vote for you. So therefore, vote, is that the only reason BJP is doing it? Does not seem to be so. But it is a part of their manifesto. They have been saying so many things about, if you see their manifesto, farm laws बद्दल उलयताले ते, मागीर 370 आर्टिकल 370 बद्दल उलयताले ते, राम मंदिरा बद्दल उलयताले. Then there were another 2-3 things which they were talking about. GST बद्दल उलयताले ते. सो मॅनिफेस्टोन जे मेन गोष्टी जे त्यांच्यो आसा पळय, त्यो सगळ्योच गोष्टी ते करत आयल्यात. सी वेदर इट इज रायट, वेदर इट इज गुड फॉर अवर नेशन, हाचेर चर्चा जावपाक शकता. बट मॅनिफेस्टोतली गोष्टी मुद्दामून कुशीक दवरल्या किंवा ते करनात, लोकांक दाखयतात एक आणि करतात वेगळे, हो चार्ज तरी बीजेपीचेर, ऑफकोर्स आय एम नॉट देअर स्पोक्समन, बट हो तरी चार्ज बरोबर जावचो ना. Whatever they have spoken in manifesto, at least the major thing which is the foundation of BJP, on which BJP does not like to compromise, त्यो गोष्टी तरी त्यांच्यानी इम्प्लिमेंट केल्या. So uniform civil code is one of the things which they have been speaking about for a long time, and finally we see it on the cards of the table. आता लॉ कमिशनान ऑब्जेक्शन मागयले, कोणाक कितें दिसता युनिफॉर्म सिव्हिल कोड बद्दल, की जे सजेशन आसा तो कसो आसचो, कितें भितर आसचें न्ही,
कितें कितें बेनिफिट्स लोकांक मेळपाक जाय किंवा खंयचे प्रोविजन अ पर्टिक्युलर रिलीजन फॉलो करता ते बरे आसा आनी ते सगळ्यांक लागू जावपाक जाय अशा तरेचे सजेशन्स तेंच्यांनी मागल्यात आणि एनीबडी इज एंटायटल्ड टू गिव्ह देअर सजेशन ग्रुप ऑफ पीपल सोसायटी इंडिव्हिज्युअल पर्सन्स schools colleges educationists or anybody who has got stakes in the society who thinks for the betterment of the society is entitled to go and give their suggestion. सो एक्चुअली हेज्या अगेन्स्ट मोस्टली फाटले थोडे व्हिडियोज पयल्यो जाल्यार एक मुस्लीम लोकूच चड आहे आमचे अगेन्स्ट हेजेर पळय जाल्यार मोस्टली एक्चुअली बेनिफीट मुस्लीम महिलांकूच चड आसात. सो एक्चुअली कशें कितें आसा सर ते? सी आता मुस्लिम लोक म्हणटकच तातूंत महिला आयले तातूंत पुरुष आयले मागीर तातूंत परत रिलिजियस फ्रॅक्शन एक आसता ते आयले हार्डलायनर्स आयले मॉडरेटर्स आयले सिव्हिल सोसायटीचो भाग आयले खंयच्याय रिलिजन हे सगळे भाग आसता आय एम नॉट सेइंग ओनली इन मुस्लिम इट इज देअर इन हिंदूज इट इज देअर इन कॅथलिक्स ऑल्सो सो वेन मुस्लिम कम्युनिटी जे असे जर तुम्ही म्हणत न्ही जाल्यार इट्स अ स्मॉल फ्रॅक्शन ऑफ अ पीपल हू आर ऑब्जेक्टिंग इट ओनली unfortunate problem is that those are the fractions which are politically connected or those are the people who are opinion makers whether it is Hindus whether it is Muslims each individual will have to check of course jenna ata masudo jenna tayar jatlo आणि when it will be presented baba this is the draft तो ड्राफ्ट जेन्ना आयलो का प्रत्येक मनशान पळोवपाक जाय की हो ड्राफ्ट वाचलो काय स्वता म्हजो भितर उदरगत आसा समाजाची तातूंत उदरगत आसा देशाची तातूंत उदरगत आसा हे प्रत्येक मनशाक पळोवचें पडटलें एज अ मॅटर ऑफ प्रिन्सिपल टू से दॅट नो इट इज बिकॉज फंडामेंटल्स ऑफ ओनली पर्टिक्युलर रिलीजन विल बी इम्पोज्ड अपॉन यू असो जो कितें हवा केल्ली वता पळय ती जोपर्यंत सी फॉर नाव देर इज नो ड्राफ्ट सो आता सध्या अशी कोणाक अशी म्हणजे भिवपाची तर गरज ना न्ही सध्या की माय पर्टिक्युलर राईट विच इज ग्रांटेड टू मी और विच वी हॅव बीन प्रॅक्टिसिंग फॉर सो मेनी इयर्स विल बी टेकन अवे हाऊ डू यू नो दॅट जेन्ना तो मसुदो तयार जातलो आणि इट विल बी प्रेझेंटेड एट दॅट टाइम देर विल बी अ कॉन्क्रीट अँड अ बेटर डिबेट ऑन दॅट सर अजून ड्राफ्ट रेडी जावंक ना अजून लोक अशें कित्याक म्हणटात हे बेनिफीट आहे हे लॉस आसा आमी हेज्या अगेन्स्ट अशें कित्याक सो दॅट्स द थिंग आता इवन सीए एनआरसी जे म्हणटाले पळय तुमची सिटीजनशीप वतली आणि कितें वतली ते सुद्धा लोक त्यांना तशेंच करताले न्ही तांकां एक प्रश्न विचारलो बरे बरे लोक येताले टीव्हीचेर तांकां एक प्रश्न जेन्ना विचारतलो हाऊ यू आर गोइंग टू लूज युअर सिटीजनशीप म्हटल्यार एकट्याक आन्सर दिवपाक येवना बिकॉज इट वॉज नॉट मेंट फॉर इंडियन पीपल इट वॉज मेंट फॉर पीपल हू आर गोइंग टू कम फ्रॉम other country. So similarly here also, draft is not yet ready. We only say that presently की युनिफॉर्म सिव्हिल कोड या समाजाचे जितले घटक आसात त्यांच्यानी एका अम्ब्रेला पोंदा येवपाक जाय स्वातंत्र्य मेळून आता जवळजवळ 75 वर्ष जायत आयली बरोच प्रोग्रेस जाल्लो आसा आणि त्या दिशेन आमी वाटचाल केल्ली आसा आता 100% टाइम हो केन्नाच नासता 100% पीपल विल अग्री फॉर समथिंग अशें केन्नाच जायना आधार कार्ड काढले लोकांचे ऑब्जेक्शन नाशिल्ले पण आता बऱ्या तरेन चल्ला न्ही ते कसलेय डिजिटलायझेशन केलें लोकांनी ऑब्जेक्शन केलें ना बऱ्या तरेन चल्लें न्ही आता ते कसले बँक नॅशनलायझेशन म्हणा किंवा त्याचे डिनॅशनलायझेशन म्हणा करता असताना लोकांनी ऑब्जेक्शन केले आता बऱ्या भशेन चलता न्ही प्रायव्हेटायझेशन म्हणा पयली इकॉनॉमिक लिबरलायझेशन पॉलिसीज म्हणा काँग्रेसीची पॉलिसी ते क्रेडिट शूड गो टू काँग्रेस गव्हर्नमेंट बट त्या टायमार लोकांनी बरेच फावटी ऑब्जेक्शन केले पण आता बऱ्या तरेन चल्ला न्ही पूण कसल्याय गोष्टीक न्ही केन्नाच असो 100% टाइम हो येना आय थिंक इट्स अ मार्च इन रायट डिसिजन नाव why it was not done 10 years ago why government wants to do it right now why it should not be done 10 years after this या गोष्टी काय अर्थ are you trying to say that after 10 years time will be exactly right or people will not be objecting or country will be ready or it's not ready अशें केन्ना नासता this is a right time I think lot of time have passed and any time even last year was right and 2 years back also was a right time but for whatever reason it has not happened today at least it is there in the horizon now law commission has asked for suggestion I think instead of criticizing give suggestion saying that yo goshti ascho bhitar म्हणून that is more constructive work you will be doing instead of spreading propaganda and falsehood
सो नॉर्मल लोक सजेशन काय दिवपाक शकता सर गव्हर्नमेंटाक तेंची सायड ऑनलाईन पोर्टल आसा त्या नाजाल्यार लॉ कमिशनाक सरळ पत्र बरोव येता तुमच्या. जर इफ यू हॅव नो बेस्ट वे इज टू पुट इट ऑन तांची वेबसायट आसा आणि तांच्यांनी सजेशन मागला ताजेर ती लॉ कमिशन सजेशन ऑन युनिफॉर्म घेवन इतलें सुद्धा गुगल केल्यार तुमकां ती सायड ओपन जातली. ताचेर तुमी करूं येता. ऑनलायनूय दिवं येता, व्हरूनय प्रेझेंट ऑफिसान दिवं येता. हांगासर व्हरून दिलें जाल्यार ते सुद्धा ते हे करतले तुमी. ऑर यू कॅन पोस्ट इट टू देम. सो मेनी थिंग्स आर देर. सर ते एक्चुअली युनिफॉर्म सिव्हिल कोड आहा पळय बेसिकली सारके लोकांक अंडरस्टँड जावपाक किंवा अजून प्रॉपर आवड जावंक ना ते. सो लोकांनी खंयच्या दृश्टीन ताका पळोवचें किंवा खंय पर्यंत तेजे स्टेटमेंट मारचो, खंय पर्यंत तेजे उलोवचे गजाली. ते प्रत्येक कोणी कशें उलोवचें सगळ्यांक व्यक्ती स्वातंत्र्य आसा. फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन इज ऑल्सो देर. बट इतलो विचार जरूर करचो की forget about what will happen to the nation, forget about what will but if people want you to be taken seriously, तुवें मुद्द्याचेर उलोवपाक जाय, खरें उलोवपाक जाय आणि देशाच्या आणि स्वताच्या बऱ्या खातीर उलोवपाक जाय. ह्या 3 गोष्टीचेर तरी लोक तुका जज करतले. बंडला मारता, प्रोपोगंडा, आज तू कितें उलयता, आज तुवें सांगलें अमकें जातलें ते तमकें जातलें आणि फाल्यां जर ड्राफ्टान ना, पीपल विल नॉट आस्क यू. टुडे एव्हरीथिंग वॉट यू आर स्पीकिंग इज देअर ऑन सोशल मीडिया. सो ह्यो गोष्टीचो विचार करून उलोवचो की आपूण जे उलयतात तेचे कितें तरी फावंडेशन आसचें. आपूण जे उलयता ते कायद्याक धरून आसचें. देशा खातीर आणि स्वता खातीर आणि कम्युनिटी खातीर आणि समाजा खातीर बरें आसचें. इतलें. बाकी तूं वेदर यू कॅन क्रिटिसायज युनिफॉर्म सिव्हिल कोड ऑल्सो. इट्स नॉट दॅट जस्ट बिकॉज यू क्रिटिसायज युनिफॉर्म सिव्हिल कोड यू बिकम एंटी नॅशनल ऑर समथिंग. यू कॅन क्रिटिसायज बेस्ड ऑन पॉयंट. पूण तुजो तो पॉयंट व्हॅलीड आसपाक जाय. भय निर्माण करपा खातीर लोकां खातीर, कितें तरी फॉल्सहूड निर्माण करपा खातीर तें आसचें. यू कॅन से दॅट इट इज नॉट. समाजान खूब तरेचे डायवर्स लोक आसात आणि तांकां एकूच कायद्यान घालप हें बरोबर न्ही. अशा तरेचे आर्ग्युमेंट तुमी करूं येता. तातूंत काय ना, मुद्दो मांडूं येता तुमचो. पूण टू से दॅट नो फाल्यां युनिफॉर्म सिव्हिल केलो जाल्यार तुमचे सगळे प्रॉपर्टी घेवन वतले आणि कितें तुमकां अमक्याच हिंदू मॅरेज एक्टा सकयलूच लग्न करचें पडटलें, ऑर तुमकां आनी कितें हें करपाक मेळचें ना, आज जे हे बेनिफीट मेळटा ते मेळचें ना. अशा तरेची जी विधानां करतात पळय, हाऊ डू यू नो वॉट यू वील गेट अँड वॉट यू वील नॉट गेट. नोबडी नोज. अजून तांचो ड्राफ्ट येवपाचो आसा. सो जोपर्यंत ड्राफ्ट येना तोपर्यंत युनिफॉर्म सिव्हिल कोड ताचे प्रोज अँड कॉन्स डिस्कस करचे. आणि एक भयाचें वातावरण आतां सध्या हांव दिसता पळय सोशल मिडियाचेर म्हणा किंवा टीव्ही डिबेट्साचेर, सेइंग दॅट फाल्यां तुमकां ना, तुमचे सगळे गेले आतां, तुमकां रिलिजन प्रॅक्टीस करपाक मेळचो ना, तुमी सगळे तुमकां कन्वर्ट करतले, अशा तरेचे जे कितें स्टेटमेंट जाता पळय, आय थिंक दॅट शुड नॉट हॅपन. Propaganda should not happen. सो ड्राफ्ट केन्ना पर्यंत रेडी येतो, कशें कितें ड्राफ्ट? No, there is no time limit like that. They have asked for suggestion, and I think by next assembly session, whenever parliament session, this is my estimation, just like anybody. I think in next session it might come. I'm hopeful. सोशल मीडियाचेर म्हणटा की 2024 मार्च म्हटल्यार रेडी जातले, सगळ्यांक पळोवंक गावतले, अशें सगळें चालू आसा. That is what I feel. That is what I feel, because if you see the major things about CAA, NRC म्हणटा त्यांनी म्हणिल्लें आमी करतले, तांणी केले. आर्टिकल 370 काश्मीर आमी एब्रोगेट करतले म्हणटाले ते. तुम्ही मेरिट्स डिमेरिट्स डिस्कस करात. इट इज नॉट गुड. वॉट दे डीड इज बॅड म्हणून येता तुमच्यान. बट दे सेड वी आर डुईंग इट, वी डीड इट. राम मंदिरा बद्दलय त्यांनी केले. फार्म लॉस त्यांनी पास केलो. दे स्टिड विथ इट, दे डीड इट. इट्स नॉट दॅट दे डीड नॉट डू इट. सो हे सगळ्यो गोष्टी जर पळयले न्ही तर आय फील दॅट इन लास्ट 5 years, as far as their manifesto is concerned, most of the things that they were speaking, even during election campaign, even during speeches, TV debates, ह्यो त्यांनी complete केल्या. And based on that, I feel that we will see uniform, or we will have uniform. At least it will be presented, debated, discussed. When it will be passed, what I also do not know. But I see before 24 very concrete steps in that direction. In this current government itself, not for the next government. In this government itself, it will be passed or not, I do not know. It will be implemented or not, I do not know. But I see a meaningful, at least introduction, discussion, debate, and hopefully we will have uniform civil code. एक लास्ट एक तुमचं पॉइंट ऑफ व्यू कितें आहा त्या रिगार्डिंग? My personal point of view is
you have to see, to say that only we are different from the world is something which I don't agree with. For so many years it is there in Goa. Now you see the status of Goan people. I'm not just talking about standard of living. पैसेकार आसा बी ताच्या बद्दल हांव कांयच भाटकार आसा सगळ्या ताच्याय बद्दल काय उलयना. बट यू टेक पोझिशन ऑफ वुमन इन सोसायटी इन गोवा अँड पोझिशन ऑफ वुमेन इन सोसायटी इन अदर पार्ट्स ऑफ इंडिया, खूप सकयल आसा. त्यांची हालत खूप खराब आसा त्यांची. आणि डिफरंट समाजान डिफरंट रिलिजन खूपच प्रॉब्लेम आसा त्यांचे. सो हॅज युनिफॉर्म सिव्हिल कोड गिवन some sort of a financial backing, solidarity to the women, then financial independence to the woman, share in the property ancestral to the woman as far as Goa is concerned? Answer is obvious, yes. So do we want such a thing replicated everywhere in country? How can answer be no? बायलांची कंडिशन, समाजाच्या आता एडॉप्शन घेवपाक जाय. समजा आता इफ युअर रिलिजन इज स्टॉप, आता समजा एक कपल आसा तांकां भुरगें जायना. इफ युअर रिलिजन इज स्टॉपिंग यू फ्रॉम एडॉप्टिंग अ चाइल्ड, देन आय थिंक इट इज नॉट सच अ गुड प्रॅक्टिस एनीवेअर. So there are so many. There are some religion, there are some caste also in India among Hindus. There are some regional practices which do not give equal right to women in inheritance. कित्याक मेळचे न्ही? जितले चल्याक मेळटा तितले चलयेक कित्याक मेळचे न्ही बापायची प्रॉपर्टी? So there are administration. आता for example, so many of course that provision is dropped now. Even in Portuguese civil code, the administrator of the property was always male child. That now it is dropped. Better sense of prevailed. That's a different matter. अशा तरेचे प्रोविजन जे डिफरंट समाजा भितर आसा ते कित्याक वचचे न्ही? So to that extent uniformity कित्याक येवची न्ही? So according to me, uniformity in laws which are personal in nature will help the marginalized section of the society, will help those who inherit the property unfairly. कोणाक चड मेळटा कोणाक ना तांकां. It will benefit the cause of women and तांचे जे genuine issue आसा तेजे, and it will help in development of the nation. So हितून हेवूय चेंज जातले ते ST, OBC कास्ट सिस्टम जी आहा ती. ना, कास्ट सिस्टम चेंज जावची ना. सी, कास्ट सिस्टम टू गो न्ही, यू रिक्वायर एज्युकेशन. ल्हानपणापासून सी, व्हेरी डिफिकल्ट फॉर ब्रिंगिंग अबाउट अ चेंज इन द माइंड ऑफ अ पर्सन हू इज 50 years old टुडे. तो तशें हातून वावरला न्ही. सडनली ताका एका दिसान चेंज जातले 5%, 10% ही गोष्ट वेगळी. बट दिस कास्ट सिस्टम न्ही, ओनली बाय वे ऑफ अ व्हॅल्यू बेस्ड एज्युकेशन, that's the only way that this caste system can wither away to an extent. Whether it will totally go or not, or whether it will totally go in a small period of time, looks to be difficult. But that caste system is a different topic. Caste system, I don't know how much care can be taken to eradicate caste system by bringing in personal law. But other problem as far as inheritance of a woman is concerned, adoption is concerned, marriage is concerned, तांकां दिवपाची ती पोटगी फाल्यां डिवोर्स जालेलो, that is concerned, I think uniform civil code will solve all this problem in a much better way. तुमचे सजेशन कितें आहा हेजेर? I am in favor of uniform civil code. It should be implemented, but we do not want unnecessarily trouble. So all stakeholders should be taken on board. Law Commission has done a right thing by inviting suggestions. जेंका दिसता, जेंका एप्रिहेन्सिव्ह दिसता बाबा अशें जातलें, तांच्यांनी सजेशन दिवचें आणि एक डायलॉग आणि डिबेट सुरू करचो समाजा भितर, जेणे करून इफ यू फॉर्म अ व्हेरी स्ट्रॉंग ओपिनियन अँड प्रेशर, then the government also will be bound to implement it. They can't just ignore it. If a large section of people want a particular thing to be included in a uniform civil code, I am sure that will be included. So what the dialogue and debate असा पळय समाजात in a civil manner, तो कंटिन्युअस रावपाक जाय. समाजाचे डिफरंट सेक्शन आसा तांच्या भितर जे डिफरन्सीस आसात ते ब्रीच जावपाक जाय. आणि आय थिंक युनिफॉर्म सिव्हिल कोड कॅन बी वन वे to bridge that gap.
तूं आतां धार्मीक सलोखा म्हणशीत जाल्यार तूं पळय कितलेशेच स्टेट लेट अस नॉट नेम देम देर आर 1 or 2 स्टेट्स वीच आर कंटिन्युअसली तांचे गोंयान आसा आमच्या भितर ते ना कारण कितें कारण वी हॅव ऑन मेनी काउंट्स वी आर सेम सी वेन पीपल आर डिफरंट न्ही टोटली डिफरंट देअर थिंकींग इज डिफरंट देअर वेज आर डिफरंट देअर अप्रोच टुवर्ड्स लायफ इज डिफरंट आणि असे वेगवेगळे गट जेन्ना दिसले न्ही काय people unnecessarily become apprehensive but when we see the common threads then we don't feel threatened by their existence uniform civil code is that common thread that I see which will bridge the gaps between the societies and and it will create a very dynamic healthy prosperous and a very nice society that we all hope for. थँक यू सो मच सर. तुम्ही इझीन वेन आमकां समजून दाखयलें. हे अशे खुबशे मीथ्स आमी जे आयकलेले युनिफॉर्म सिव्हील कोडा ते तुमी आमकां पटोवन दिले एक्चुअली आनी कितें जावपाक शकता तेवूय कळ्ळें की अजून सांगचें दिसता की अजून ड्राफ्ट आउट जावना लोकांनी चड उलोवचें न्ही हेजेर. ड्राफ्ट आउट केल्यान तेजेर उलोवचें. थँक यू सो मच सर. थँक्यू तुमकांय तुमकांय थँक्यू सो मच संद दिल्या बद्दल.